सोगले ब्रागा से बरन गोले पाता काई सो गले ही सहजना बाबले मंता दे हमें ताजे आए कोकना जाला स्थान गली आता अमकी के कोलो आता अमकी के कोलो तो बाबा क्या वाचे तो सेल्वी कोकणी पालकार कॉमेडियन सेल्वी या संसाराच्या माचे वेळ देवाच्या आपणक जाप दिवंक भायर सरलो खोत दूख जाताच एक बरो विनोदी कलाकार जाणें सगळ्याच्या काळजांनी आपली अशी खाशेली सुवात तयार केल्ली तो या संसाराचो निरोप घेवन येता तन्ने पिरायेर कोंकणी पालकार साबार म्युझिकल शो आनी विनोद करता आसतना विकतें घेवंक कारण आमी यात्रेकार आमी जावन आसा ट्युरिस्ट ह्या संवसारान फकत यात्रा करूंक आयल्यात आनी देवान जी आर्त आमकां दिल्या कसली आर्त ती जावं ती आमी पाळूंक जाय देवाच्या कायद्या प्रमाणे आनी हे आमच्या भावाक देवान एक असलो गूण दिल्लो असली कला दिलेली बाब सेल्वीक आख्या लाखांनी लोकांक हांसोवंक ताणें गूण दिल्लो तो बरो भाशेन ताणें पाळ्ळो आनी लाखांनी लोकांक ताणें हांसयले आनी आयज त्याच लोकांक बाब सेल्वीन रडयले पूण कांयच म्हणूंक जायना देव कोत्ता ती वाट म्हणून आमी मानून घेवंक जाय आनी आमी देवा लागीं मागोवंक जाय ताच्या पासून तेन्ना हांव म्हणटा तुमी सगळ्यांनी हें दूख मनांत दवरून देवा लागीं मागात हांवूय मागतां दोनयान देवा हे आमचे बाब सेल्वीक तुवें आपोवन व्हेला तूं ताका सोर्गींचें सूख फावो कर आनी ताच्या बायल भुरग्यांक फामिलीक घोटाय दी बळ दी ताणें हें दूख सोसून व्हरोंक आनी इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कारण म्हाका खात्री आसा तुमी ताच्या पासत आमच्या भावा पासत मागतले म्हणून देव बरें करून तुमकां सगळ्यांक चड दूख भोगली म्हाका कॉमेडियन सेल्वी हाच्या मोन्नाची खबर आयकून ही म्हाका खबर पयलींच दिली बाय ऑलगा वाज अनिल पेडणेकाराची मिसेस पॉलिटिकल क्वीन हाणें म्हाका मॅसेज दिली जी एम सीनसून ते जी एम सीन गेलेले ते आनी ताचो हजबंड अनिल पेडणेकार गेलेली रगत दान करपाक जे सक्त गरज आसली बाब सेल्वीक आनी तेन्नाच हो कावज घडलो की बाब सेल्वीन आपलो जीव ह्या संवसाराक सोडलो मोगाच्यान बाब सेल्वी जावन आसलो एक बरो बऱ्यांतलो बरो कॉमेडियन नॅचरल कॉमेडियन आनी ताणें कॉमेडी उद्देशी इतलें नांव जोडलेलें की धाकटी धाकटी भुरगीं पासून धांवतालीं ताचें तियात्र पळोवपाक आनी तियात्र काबार जाल्या उपरांत इंटरवलाक भुरगीं धांवतालीं भितर ग्रीन रुमान ताचो ऑटोग्राफ घेवपाक ताचे बरोबर एक पिक्चर काडपाक कॉमेडियन सेल्वी स्टेजीर ये म्हणल्यार लोक मुरगोडटालो मुरगोडान हांसतालो एकूच मातशें ताणें वांकडो पासून जालो जाल्यार कॉमेडी जाताली ताची आनी लोक ताका इतलो बरो कोत्तालो आनी मानतालो की आयज दूख दिसता कॉमेडियन सेल्वी आमच्या मजकांत ना म्हणून खरेंच हो संवसार जावन आसा खूब मुखलोबी केन्ना कोणाचें मरण येत तें सांगूंक जायना आयज मारियो आमचो ट्रॅजेडी कींग मारियो मोइनेझीसाक फकत एक म्हयनो जाता आनी ही आमची तियात्रिस्तान दुसरी दुखाची गजाल म्हटल्यार आमचो भाव बाब सेल्वी कॉमेडियन सेल्वी ह्या संवसाराक ओतल्लो खरेंच ही दुखाची गजाळ सगळ्या
आमच्या तियात मोगयांक तशेंच ल्हान ल्हान भुरग्यांक जी ताचो मोग कोत्ताली तांकां आनी जी आमची जाणटी आसा जी ती ताका मोग दिताली आनी अनुभवताली तांकां सगळ्यांक हें एक व्हडलें दूख मागता देवान तांचे फॅमिलीक कोठाय दिवपाक ह्या टायमार ताचे मरण जे आवचितूत आयला ते सोसून आनी मागता देवा लागीं ताच्या आत्म्याक शांती दिवप. फोन जाले वायरलेस, कुकिंग जाला फायरलेस, गाडयो आयल्यो किलेस, गोरचीं जेवणा नाकात, बायलीं जेवणा जेवतात फेटलेस. टायर जाले ट्यूबलेस, ड्रेस जाले स्लीवलेस, एड्युकेशन यूजलेस, भुरगे जॉबलेस, कित्याक खंयच्या मुतरी सगले शिमलेस.